A 108 ambulance responding to an accident at Kakora breakdown on site, leaving the victim stranded while emergency services arranged for a second ambulance. Authorities ensure that the injured person was promptly shifted to the backup vehicle and taken to a hospital for treatment, highlighting the challenges faced in emergency response during critical situations. आम्ही मडगांव गेल्ली आमची फॅमिली मडगांवच्यान येतना हांगा कित्याक गर्दी काय म्हणून पळोवपा रावल जाल्यार एक स्कूटर पडून आसा आनी लोकांली गर्दी आसा पळयत जाल्यार थंय एक्सिडेंट आतां तो कोण म्हणून कळना म्हाका ताका हातूंत घालून 108 घालून गेलो कोण तो म्हाका अजून कळना पूण एम्बुलन्स पयली येयली ती कितें जाली ती पयली ती घेवन गेले म्हणटा ते लोक ते म्हाका कांय खबर ना कळ्ळो का हांव येतकीर हांगा कांय नाशिल्लें फक्त लोकांची गर्दी आशिल्ली आनी ती स्कूटर थंय पडून आशिल्ली आनी कांय ना तर आमी कुडचडे काकोडा आनीक ह्या मेन रोडार आसा जो रोड कुडचडेच्यान सांगेर वयता आनीक ह्या रस्त्यार आमी वारंवार न्यूज केल्ले इन गोवान आनीक इन गोवान प्रत्येक न्यूज जी आसा ते सत्य दाखयलें आसा सत्य साहस हे आमी केल्लें आसा आनी दाखयल्लें आसा कशे पद्दतीन ह्या रस्त्यार एक्सिडेंट जाता आतांच ह्या रातच्या टायमाचेर एक एक्सिडेंट जालो जो चलत वयतालो ताका स्कूटर लागली आनी तो पडलो आनी तेजे पांयाक डॅमेज जाली तेजे नंतर हांगा ताका 108 येयली 108 येयले नंतर 108 हांगा बंद पडली तेजे नंतर दुसरी 108 जी आसा ती आपोवपाक गेली आनी 108 दुसरी येवन ताका कुडचडे काकोडाच्या हेल्थ सेंटराक व्हेलो आसा पूण आमी पळयतात की सिवरेजी खात्यान रस्तो खोडलेलो आनीक जो रस्तो आमी आतां जरी पळयलें जाल्यार इंटरनल रोड जे आसा ते हांगा डांबरीकरण जाल्लें आसा पूण मेन रोड जो आसा कुडचडे आनीक सांगे वयता तो मेन रोड आजून हॉटमिक्स किंवा डांबरीकरण केलें ना किंवा प्रिमिक्स केलें ना हेजे खातीर वारंवार एक्सिडेंट जाता आनीक जे एक्सिडेंट जाता ते पांये किंवा जीव वचपाचे अशें जातात आतां जर तुमी पळयत जाल्यार कुडचडेचे पुलीस जे आसा तेंच्यांनी पंचनामो केलो आसा आनीक जो चलत वयतालो ताका मार लागलो आसा तेजी चप्पल जी आसा ती चप्पलां हांगा रस्त्यार पडली आसा तुमकां मुद्दम दाखयता तुमी फाटल्यान पळयतले ही चप्पल जी आसा तें चप्पल तेजी पडलें आसा जो चलत वयतालो तेजे आनीक स्कूटरवालो जो आसा तो सांगेर वयतालो आनी सांगेर वयतना ताका ह्या कुणकुला लागून कट मारची पडली आनी ताका खंय तरी लागलो आनी तो पडलो आतां एक प्रश्न निर्माण आसा 108 जेन्ना एक्टीव आसा तेन्ना ह्यो 108 बंद कशी पडटा आमी जेन्ना येयले हांगा तेन्ना 108 स्टार्ट जाले आनी तो हांगच्यान पळोवन गेलो सांगेर गेल्लो आसा म्हणटनीक जे रस्ते आसा ते सुरक्षीत मेळपाक जाय लोकांक राहत ही मेळपाक जाय ही वारंवार आमी गजाली ज्यो आसा तुमकां इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखयता ह्या रस्त्यार जवळ जवळ 17 ते 18 एक्सिडेंट जे जाल्ले आसा तितून भितर थोड्याचो जीवूय गेल्लो आसा थोड्याचे हातपांय मोडलेले आसा आनीक अशे पद्दतीन जेन्ना रस्ते आसा मुख्य रस्ते जे आसा जे महामार्ग जो आसा तो कंप्लीट करपाक जाय आसलो पूण कंप्लीट करनासतना इंटरनल रोड जे आसा ते इंटरनल रोडाचें काम जाता पूण हे रोड जे आसा ते हे रोड अशेंच पडलेले आसा कोणकुलां किंवा ह्या जे आसा जे आमी म्हणटात की चेंबर जे आसा ते चेंबर सुद्दां ह्या पद्दतीन आसा की टायर जर गेलो जाल्यार ती गाडी सायडीन वयता आनी दुसरे गाडयाक लागता आनी एक्सिडेंट जाता अशी परिस्थिती ही आसा कुडचडच्या महामार्गाची आनीक हो जो आसा सुरळीत रस्तो जो आसा तो जावपाक जाय आतां म्हणटात की हेल्मेट ही डबल सीट वयता तांकां दोगांकय हेल्मेट जाय म्हण पूण रस्ते तुमचे पयलीं सरकारान हांगा सुरळीत करपाक जाय आनी तेन्नाच खंय तरी असले जे कायदे आसा तेन्ना कायदे लागू करपाक जाय हांगा रस्तेच सारके ना आनी डबल हेल्मेट जे आसा ते लागू केल्ले आसा सरकाराचो अजब कारभार जो आसा तो आमकां पळोवपाक मेळटा आनी कुडचड्यार जर पळयत जाल्यार कुडचड्याचे सगळे रस्ते जे आसा ते खराब जाल्ले आसा लोकांचे सस्पेन्शन जी आसा गाडयांची ती खराब जाल्ली आसा आनी अशे परिस्थितीन लोक जेन्ना वयता जे बायल मनीस जेन्ना वयता तेन्ना अशे अनेक अपघात जे आसा अपघाताचे सत्र जे आसा ते कुडचडे काकोडा ह्या रस्त्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.